आयज केला मशरूम शाकोती गायज. त्याच्या खातीर घेतला मिक्सरान घातला 4 मिरसांग्यो आनी थोडी कोथमीर घातल्या, थोडेशे लसूण आनी आलें. मागीर घातला थोडेशें उदक. मागीर घालपाचें मिक्सरार सोमतें वांटपाक. पेस्ट जाली काय घालपाचें सोमतें मशरुमान. तें बरें मॅरिनेशन करून घेवपाचें आनी सायडीक काडून दवरपाचें. मागीर मारपाचो इल्लो कांदो उबो. मागीर घेवपाचो पॅनान घालपाचो कांदो आनी मागीर फाटोफाट घालपाची इल्ली सोय. जाय तितली घाला क्वॉन्टिटीन, जितली मिरसांग जाय त्या भशेन घालपाची. एक टमाट घातला. मागीर घालपाची इल्ली हळद आनी फाटोफाट घालपाचो इल्लो गरम मसालो पावडर. एक्स्ट्रा स्पायसी जाय जाल्यार 2 स्पून घालात. मागीर बरें भाजून घेवपाचें आनी मातशें थंड जावपाक दवरपाचें. त्या म्हणसर आनी एक तोप घेवपाचो धाकटोसो, तितून घालपाचें इल्लें तेल आनी कांदो आनी मागीर घालपाचे मशरूम शिजता म्हणसर सोमती मिरसांग वांटून घेवपाची. मिरसांग वांटून जालें काय घालपाची सोमतीच तोपान. मिरसांग चड पातळूय ना चड दाटूय दवरना, आनी सारकी मिडियम दवरल्या. मागीर घालपाचें स्वाद अनुसार मीठ. मशरूम रेडी आहा. हेज्या वांगडा पोळे आसले न्हू, चड मजा येतली खावपाक. फॉलो फॉर मोर गायज.